तुम्ही तुमच्या गावान एक काणकोणान आतां येदो व्हडलो रोपया महोत्सव जाता, लोक महोत्सव जाता आनी ताका आतां 25 वर्सां जातात. कशें दिसता तुमकां? नाही खूप बऱ्यान दिसता आनीक काणकोण सारक्या गांवगिरी वाट्यांनी हो लोकोत्सव गेली 25 वर्सां साजरो जाता. तेन्ना खऱ्यांनीच बरें दिसता. खंय तरी गोंयच्या नकाशाच्या मळाचेर ह्या काणकोणचें आनी पर्याय आमचें हांगा गांवगिऱ्यांचें नांव झळकता तें पळोवन खूब आनंद जाता. ताजे बरोबर हें करपाचें क्रेडीट जे आदर्श युवा संघ आनी तेंचे सर्वे सर्वा जे आमचे लाडके आमदार आसात आनी जे गोंय सरकाराक मंत्री आसात ते माननीय डॉक्टर रमेश सर हेंकां वता. हितूंतल्यान एक बरी कार्य जावन तेंच्या हातीन घडटा जे गांवगिरी हितूंतल्यान जे कश्टी पिडीत लोक आसात तांकां खंय तरी एक माची मेळटा तें पळोवन खूब आमकां बरें दिसता. काकी तुजे कडेन आतां सद्याक कितें कितें आसा? तोरी आहा तोरी तुरी केळी आनी इसांगोनी दाणे वायेनी दुखण्या कडून. आनी कितलीं वर्सां जालीं तुमी हे लोकोत्सवाक हें सगळें सामान घेवन येता? आमी 10 वर्सां येता. 10 वर्सां जालीं. हय आनी वर्सान वर्स तुमी हेच सामान हाडटात? हय हे हाडटा. आनी तुमचें स्पेशल अशें कितें आसता? स्पेशल अशें म्हणल्यार वखद न्हू वखद. सांगो बी हे कसलें वखद? तें थंडी जाल्यार घेवपाचें. म्हणजे गांवठी जी वखद गांवठी. आसा ती तुमी घेवन येता. हय गांवठी वखद घेवन येता आमी. हां. हय आनी मोराची पाकाय तुमी हाडटा न्हू? हय. काय वर्सान वर्स हाडटा? ना वर्सां वर्स हाडटा. वर्सान वर्स हाडटा. आनी तुमकां सगळें तुमचें पळय सामान आसा तें खंय मेळटा? खंयच्यान घेतात? आमी रानां सावन हाडटा तें. रानान सावन हाडटात. हय आनी मागीर फक्त लोकोत्सवाकूच विकतात? हय लोकोत्सवाक विकता. लोकोत्सवाक तशें आनी कोण येयल्यार घरा कडेन बी व्हरता आमी. हां पूण लोकोत्सवाच्या निमतान तुमकां अशें मांड बीन घालून विकपाक मेळटा? हय अशें घरा कडेन बी विकता आमी. काकी तुजें आतां शॉपार आमकां खूब कितें कितें दिसता म्हणटा ते खंयचे प्रॉडक्ट्स आनी खंयच्या कंपनीचे वा खंयच्या ब्रँडाचे? गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड हेतूंतल्यान आमचे फूड प्रोसेसिंग सेंटर पाळये आसा तितूंतल्यान आमी हे सगळे प्रोडक्ट तयार करता. आमी सगळीं बायलांच आसा थंय 5 वर्सां जालीं आतां आनी आमी खंय खंय अशें स्टॉल लायता. लोकोत्सवाक येता आमी आतां हें आमचें 4थें वर्स. चवथें वर्स हय. म्हणजे ह्या वर्सा तुमचे कितें कितें प्रॉडक्ट्स आसात? आमचे आतां मँगो स्कॉच आसा, मँगो पिकल आसा, मँगो स्वीट मँगो आसा, बिमला पिकल आसा, मागीर आमचे कडेन करमला पिकल आसा, मागीर रागी चिप्स आसा. हे सगळे आमचे स्कॉच. हे कोकम मागीर कोकोनट ऑयल आसा. मागीर आमची फेणोरी ही सामकी फेमस आसा आमची गोवन फेणोरी. ही हो आमचो प्रॉडक्ट बरो वयता. हे आमी आतां ज्यूस लायला. हे आमी आतां 2-3 वर्सां जालीं हांगा लायता आनी आमकां खूब हेजो रिस्पॉन्स मेळटा आनी खूब आमकां सेल जाता तेजो. म्हणजे लोकोत्सवाच्या निमतान तुमकां कितें हें मेळटा ऑपॉर्च्युनिटी कितें मेळटा संद कितें आसता? म्हणजे एक लोकोत्सव म्हणजे आतां अंदू जालो फुडल्या वर्साक आमकां तेजो हुस्को आसता. म्हणजे कित्याक असो? म्हणजे आमचे प्रॉडक्टूय बरें हें जाता आनी आमकां अशें आमची वळखूय जाता सगळ्याक. इतलें आमकां मेळटा हांगा. म्हणजे लोकोत्सवाक तुमचे हे सगळे प्रॉडक्ट्स आसा ते विकता? आमकां बरो सेल जाता हांगा लोकोत्सवाक. लोकोत्सवाक हय जाता बरो जाता. आनी हे तुमचे कितल्यावे वर्स म्हणले लोकोत्सवाक? ते 4थें वर्स. चवथे हय 4 वर्सां जालीं तुमी ह्या लोकोत्सवाक. 4 वर्सां आमी कंटिन्यू येता हांगा. तुमी आतां लोकोत्सवाक कितलीं वर्सां जालीं येतात? हांव 8 वर्सां जालीं. 8 वर्सां जालीं. हय आनी लोकोत्सवाक कितें विकतात तुमी? तुमचो स्टॉल कितें आसता? मागे फकत ही सान्नी झाडू. झाडू. हय आनी तूं हे घरा कडेन करून हाडटा? घराडेन करून हाडटा. हय आनी आमकां हेय बीन दिसता तुजे काय कॅप्स हेड्स अशी? हय. ही केजे पासून करता तूं? कड्डाशी. कड्डाची. हय हे तूं पयलींच्यान करतालो काय? पयलींसान करता. आनी सान्नू बीन तूंच करता हय, काय? ना हांव करता घराडेन. टायम मेळटा न्ही येवप घराडेन खिंसान पाठां गेल्लेले चुट्ट दोन हाडलीं हीर काडले तांसले टायम मेळटा तेन्ना आनी करप बसले कडेन. म्हणल्यार दिसाक कितले अशे बीन झाडू करता? दिसाक घेवन बसता जाल्यार हीर हाडून दिसा एक जाता. एकूच जाता. हय आनी अंदू तुवें कितले झाडू हाडल्यात आतां? हांवें 8 6 हाडले 8-7 आनी बांदपाशे हाडले 2 कितले. म्हणजे हांगा बसून तूं बांदपाचें हें करता? वर्स कितें जाय बांदपा नुगार दी आमकां. आमचो मेज दवरलें. हय ताका लागून
हय आणि घरा कडेनूय बीन येवन व्हरतात तुजे कडेन? हय घराडेन सान कोण व्हरताय लोक व्हरताय पयर दिसाक 14 वयल्ल्यो घराडे साकून हय आनी अंदू आमचो एक चेड्यान एक बेंदल करून दिला हय खंय गेल्या कडेन न्हावपाक. म्हणजे आतां जर हांगा जर मेळोंक ना आनी जर तांकां हांगाच्यान आनीक जर जाय जाल्यार तुका हांगा ह्या नंबरा वयल्यान कॉन्टॅक्ट करून ते हय order मेळटा हय घराडेन मेळटा वचपाक. आतां हिंगा काबार वर्साची पणजी वचपा हो हां पणजी ते म्हाका व्हरपा येताय. हे एका स्पेशल झाडवांक लागून. हय आनी वर्स म्हूण हांगा तो दुसरो सायब आसा तो म्हाका व्हरपा येयी बाळ्ळी. आमी थिंगसान बशीर थिंग येयी बाळ्ळी थिंगसान मागीर तो आमकां हिंगसान हाडटालो अमद कांय सांगलें ना वर्सा तूं खंयच्यान येता काका? मोरबिल्ला फातोरपा. फातर्पेच्यान येता. हय हय आनी हेज्या भायर आनी कितें करता तूं? हेज्या झाडू बीन दिसता आमकां आनी. हय ते नाडू बी करताय आमी आमगे ती सून आहा ती करून दिता. हय आनी हें कितें? ते आवाळे आवाळे आनी हे कणेरा? ती कणेरां. आं हय म्हळ्यार हेवूय विकतात तुमी? हय हे विकतात. हे आतां खंयच्यान हाडटा तुमी? आमी रानां वचपा जाय हाडपाक. आं बरें काट्यां वचपा जाय मेळपा जाय न्ही ती. रानांतल्यान हाडून तुमी हांगा विकपाक येता. हय आनी तुमी आतां कितलीं वर्सां जालीं हांगा लोकोत्सवाक येतात तुमचें सामान घेवन? आम्ही 15 वर्ष जाली. 15 वर्सां जालीं. आनी वर्सान वर्स तुमी कितें हाडटात? कितें नेवें हाडटात? नेवळे म्हणल्यार लाडू अशे कितें मेळटा तें रानांतलें आवाळे. आनी आतां सद्याक की आमकां हरशीं बेश्ट हेज्यो लोक बेश्टी हेजी बीन पत्रावळी करतना दिसता आनी तुमच्यो सारक्यो पानाच्यो पत्रावळी दिसतात. म्हणटूच ही तुमी घरा कडेनूच करतात? कितलीं जाण मेळून करतात तुमी? हांव एकट्यान बी करता. एकटी करता? कशी करप जाता ही? तासून घेवप पयशे सगळीं पळय पानां हाडपा वचप तें हाडप मागीर ते ईर तासोवप सुकोंक घालप चपण्यां घालप आनी मागीर पत्रावळी खंयच्या पानांची करतात ही पणसा पानां करूं जाता चारा पानां करूं जाता मावली पानां करपा जाता. आतां सद्या तुमचे कडेन खंयची आसा? पणसा आनी चाराची पणसांनी चाराची. एका दिसान कितल्यो पत्रावळी करतात तुमी सुमारे? एक दिसाक अशें दिसान खंय गेलीं जाल्यार रातीन आमी एक विशय बी करपाक शकता. म्हणजे तुमकां सगळें वेळ कर- मेळटा तसो तशी तुमी करता. करतात. आनी ते कितें ही शिंद्री माडा शेंद्री ती कशी विणला तुमी? ती हातान तशें करून विणप आतां हातान. हय म्हणल्यार पयलीं ते चुडीत आसा ते सुकोवप जाता काय सुकोवप पयलीं सुकोवप सुकोवप. जाता आनी मागीर विणप जाता? मागीर विणप जाता. आनी कितें वापरता तितून विणपाक? फक्त चुडीत विणपाक चुडीटूच मागीर ह्या वायाची दोरी. आं पयलीं वायान हिणप अशी घाल हिणप ती सारकें दाबण अशें घेवप आं आनी हिणप. ताका विणी आसता स्पेशल? हय आसा. आनी झाडूय करता तुमी? झाडू करता. आनी हें कितें ती ते बेश्टी चुट्टाची कमळ अशें. बसल्या कडेन. आनी हळद बिळद तुमचे सगळें आतां घरा कडेन केलें? घरा कडेन केली. ते रानां हाडलेले. कितें कितें हाडलां तुमी आतां रानाचें? हांवें रानाचें पळय हे आमगे झाड आसा झाडाचे लिंबू हे कितें? लिंबू ते हे कंडेरां रानाची आवाळे ते आवाळे बी रानाचेच. आं हय ते आनी रानां काय ना आनी रानां तितले ते कपडे बारीक भुरग्यां कपडे तुमी शिवतात? शिवता बारीक भुरग्यां धाकट्या भुरग्यांचे? आनी तोरण एक हांवें केल्लें आनी भिंडा सोलां अटमा सोलां तोरां फळांची. आतां तुमी फक्त लोकोत्सवाकूच हे सगळें विकतात काय? लोकूच जाता अशी चड म्हळ्यार बारीक भुरगीं आहा सुनेली म्हणटकीर घरा कडेन रावपा जाय पडटा न्ही घरा कडेन करता हांव हें म्हाका बेजार घरा कडेन भुरग्यां फुडें रावपा जाय म्हणटा हें करता. पण लोकोत्सवाकूच तुमकां ही संद मेळटा सगळें मांडून विकपाची? अशी मेळटा पूण पावना न्ही भुरगीं आहा न्ही म्हणून वचना. लोकसागय कमी येता. म्हणल्यार लोकोत्सवाक तुमकां डिमांड आसता? The Voice.